गोयच्या 38 वर्किंग लिजांचेर कस्तुरी रंगन ड्राफ्ट रिपोर्टाचो जावं येता गंभीर परिणाम 38 लिजा पर्यावरण संवेदनशील वाठारात 116 नॉन वर्किंग लिजाय इको सेन्सिटिव्ह. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत श्रीपाद नाईक दिल्ली तिसरे फावट मोदी सरकाराची स्थापणूक. प्रधानमंत्री मोदीन आपली नवे खासदार आणि बीजेपीच्या सगळ्या मुख्यमंत्र्यांची बसका. नरेंद्र मोदी तिसरे फावट प्रधानमंत्री पदाचो घेता सोपूत. 9 जूनाक टीडीपी जेडीयू शिवसेनेचे मंत्रीपदाक नेट. बीजेपी हेर अपक्ष बारीक पक्षांक जोडपाच्या मोहिमेचेर. एक्झिट पोलांचेर स्टॉक मार्केटात आज मेरेनचे सगळ्यात मोठे स्कॅम. प्रधानमंत्री आणि अमित शाह इन्व्हेस्टरांक सल्लो कसो दिलो. हजारांनी कोटी कोणे जोडले. राहुल गांधी मागता जेपीसी चौकशी. मोदी सरकारात शेअर मार्केटात प्रचंड विश्वास आणि वाढ. एक्झिट पोला उपरांत भारतीयांनी म्हारग विकले. फॉरेनरांनी घेतले. राहुल गांधीक हार सोसना. मार्केट स्कॅमाचे अर्थहीन आरोप म्हूण पियुष गोयलाचो अटॅक. लोकसभेचे वेंचणुकेत देशभर 74 बायलो 469 दादले खासदार. 46% खासदारांचेर गुन्यांवकारी केशी. 31 खासदार गंभीर गुन्यांवांनी. विर्याताचेर बारीक केशी. श्रीपाद भाऊ क्लीन. पणजे महापालिकेच्या पे पार्किंगात फी वाढ ना. नवे बिल्डिंगेचे काम फुडल्या 2 ते 3 महिन्यात जातले. महापौर रोहित मोन्सेरातान केले स्पष्ट. सरकारी प्रकल्पांक काय लोकांचो गरजे भायर विरोध. प्रकल्प लोकांच्या बऱ्याकूच. वाळशी वाठादेव दिवचल बायपास रस्त्याचे लोकार्पण. उठसूट विरोध करतल्यांचेर मुख्यमंत्र्याचो बाण. 2 ते 3 महिन्यात पडटली इंडिया ब्लॉकात फूट. इंडी आघाडीचो सगळ्यात मोठो बळी आप. दिल्लीत आप शून्याचेर. बीजेपीचे आकडे दाखोवन काँग्रेसीचेर फार. गोंयांत 10 जून मेरेन येलो अलर्ट. हवामान खात्याचो कर्नाटक महाराष्ट्र तेलंगण तामिळनाडू केरळात उटंगाराचो अलर्ट. नऊ जूनाक नरेंद्र मोदी तिसरे खेपे प्रधानमंत्री म्हणून घेतलो सोपूत. बांगलादेश आणि श्रीलंका धरून हेर दक्षिण आशियाई फुडारी सोपूत विधी सुवाळ्याक रावतले हाजीर. चंद्रबाबू नायडू 3 ते 4 मंत्रीपदा. अमरावती खातीर खासा निधी. नितीश कुमारची शेती ग्रामीण उदरगतीचेर नदर. दिल्लीची उदकाची मागणी भागोवपा खातीर हिमाचल प्रदेशाक 137 क्युसेक उदक सोडपाचो सुप्रीम कोर्टान दिलो आदेश. आपाची आतिशी मागणी घेवन गेल्ली कोर्टात. आठ जूनाक काँग्रेस घेतली काँग्रेस कार्यकारी समितीची बसका. काँग्रेस हेडक्वार्टर्सात जातली बसका. वेंचणुकीच्या निकालाचो घेतले नियाळ. कर्नाटकात सिद्धरामय्या सरकारात एक मंत्री कमी. 187 कोटींच्या फ्रॉडावेल्यान मंत्री बी नागेंद्रान दिलो राजीनामो. सरकारी अधिकाऱ्यान केल्ली आत्महत्या. महाराष्ट्रात एकनाथ शिंदेचो मंत्रिमंडळाच्या विस्ताराचो प्लान. 10 ते 15 एनसीपी आमदार शरद पवारांच्या संपर्कात, सांगतात सूत्रा. दिल्लीत प्रधानमंत्री मोदीच्या शासकीय घरा एनडीएच्या वांगड्यांची बुधवारा रात्री महत्वाची बैठक. उत्तराखंडात ट्रेकिंगाक गेल्ले 9 ट्रॅकर सोपले. कर्नाटकाचे 18 वयर ट्रॅकर्स शिरकून उरल्यात म्हूण रिपोर्ट. मध्य युरोपाच्या चेक प्रजासत्ताकाच्या ट्रेनीचो अपघात. 4 सोपले. कितलेशेच प्रवासी जखमी. शेअर मार्केट गिरना नुकते. निफ्टी 22,900. सेन्सेक्स 75,458 उक्तो.